लायफ गार्डांचेर इतलो टायम गेलो की सरकाराचे पयशे कशे वेस्ट जातात, कशे उद्वस्त जातात टुरिजमात आनी जे किकबॅक्स घेतात अशें म्हणून कळटा ताजेर उलोवपाक टायम कमी मेळ्ळो. मंत्री भाशणां दिवंक सोदतालो, पॉयंटेड क्वेश्चन उत्तर दिवंक सोदनाशिल्ले. हें तुमी सगळ्यांनी पळयलां आनी ताजे खातीर हांवें हाफ एन आवर डिस्कशन हे इश्यूचेर डिमांड केला. तो म्हणटलो की डिमांड्साच्या वेळार हें उलोवया. डिमांड्साच्या वेळार उलोवपाकूय हांव सोदतलो. हांव सुरवात करता तो एकूच पॉयंट असो की हो मंत्री म्हजे बरोबर आशिल्लो 14 ऑगस्ट 2014 जेन्ना हो इश्यू रोड शोज, प्रमोशनल टुरिजम इव्हेंट्स आनी टुरिजम ट्रेड फेर जे कितें सगळें करतात ताजेर एक अकावंटेबिलिटी हाडपाक पर्रीकाराच्या उतरांत अकावंटेबिलिटी पॅरामिटर्स आर टू बी फ्रेम्ड हें एग्जॅक्ट उतर हें हांवें बरोवन दवरलां. हें ताणें म्हणिल्लें आनी हें गुगलाचेर तुमकां मेळटा. 14 ऑगस्ट 2014 त्या टायमार आमी डिमांड केल्लें की खूब करप्शन जाता हे रोड शोआक. तेन्ना बाब दिलीप पर्रीकार मंत्री आशिल्लो, हो रोहन खंवटो आमचे बरोबर आशिल्लो आनी हो इश्यू जालो तेन्ना म्हज्या आनी पर्रीकारा भितर कोफोलाव जालें आनी पर्रीकारान म्हाका अश्युरन्स दिलें की प्री ऑडिट ऑफ ऑल दीज रोड शोज एंड टुरिजम इव्हेंट्स वील बी डन फ्रॉम देन ऑनवर्ड्स. आनी तुमकां याद आसतली हाजे मागीर ताका डिफेन्स मिनिस्टर म्हणून दिल्ली गेला. आतां हावस कमिटीचें एक इन्क्वायरी जावची, सगळे हे पयशे मोडले ताजेर असो म्हणून आमचो डिमांड आशिल्लो. मिलिंद नायक म्हाका दिसता वयर बशिल्लो आनी ताणें तें एग्री जाल्लो. मागीर ताका प्रिजायडींग पॅनलांतलो काडूनय उडयलो. सो हें सगळें हांव हिस्ट्री इतल्याच खातीर सांगता कित्याक मनोहर भाईक फाटल्यान दवरून हो ताजो फोटो दवरून हो सरकार चलता. चड करून बाब रोहन खंवटोय चलता. सो म्हजो एकूच डिमांड आशिल्लो की हे अकावंटेबिलिटी पॅरामिटर्स म्हणटा तूं करतलो ओ ना, करतलो जाल्यार कितें करतलो ताजें उत्तर ताणें दिवंक ना म्हाका. हें तुमी सगळ्यांनी पळयलां. आतां इश्यू कितें आहा? इश्यू असो आहा की आमी डेटा मागिल्लो 5 वर्सांचो, ताणें डेटा दिलो 4 वर्सांचो. 4 वर्सांत ताणें 63 crores मोडले. हातूंत देशानूच देश देखो कितें तें ताणें कितें सांगलें मरे देश देखो अपना देश देखो काय कितें तरी तातूंत ताणें 29.84 crores म्हळ्यार ऑलमोस्ट 30 crore रुपीज आमचे देशानूच गोंयान लोकांक यो म्हणून सांगपाक पयशे मोडले. 30 कोटी रुपया आनी इंटरनॅशनलाचेर 34 crores मोडले. हातूंत कोविडाचो लॉकडावन पिरियडूय आयलो जेन्ना कोण तोय भायर सरूंक शकता आनी कांय करूंक शकता. म्हळ्यार कशे पयशे उद्वस्त जाता तें पळय. स्पेनाक गेले 4 वर्सांत 4दा ते गेले आनी हे वर्साय वचपाचें आहा. बार्सेलोनाक रोड शो आहा तांचो. स्पेनाच्यान एकूय ट्युरिस्ट येवंक ना अशें म्हणून ताणें उत्तर दिलां. आतां तो सांगता कितें की आमकां हे कोण तें इमिग्रेशन आनी आमचे भितर कनेक्शन ना. इमिग्रेशनान तुजे बरोबर कनेक्शन ना जाल्यार तूं कसलो डबल इंजीन? कित्या खातीर डबल इंजीन तुजें? बरें, आतां हे रोड शोज अशे पयशे वेस्टेज जाता. स्पेसिफीक हांवें स्पेन सांगतकर तूं स्पेनाक कित्याक वता? तूं थंय धंदो घालूंक सोदता काय कितें? अशे पिशे विचारतकर तो बेजार जालो आनी बेजार जावन मागीर हांवें ताका दुसरें गियर घालें. दुसरें गियर म्हणटा ह्यो ज्यो एजन्सीज तातूंत एक 3 एजन्सीचें नांव येतात जे मेजर कॉन्ट्रॅक्ट्स घेतात. तातूंत तेन्ना आमी सरकारी जावंय म्हणून विन्सेंट ग्राफिक्साक म्हणटाले. आज विन्सेंट ग्राफिक तो खंयच दिसना. आज मेन दिसता म्हणटा शॉन इव्हेंट्स, सीन इव्हेंट्स, SEAN शॉन इव्हेंट्स म्हणटा तो मेन कॉन्ट्रॅक्टींग एजंट जाला. ताजो खंय टर्नओवर गेल्या वर्साचो 60 कोटी रुपया जाला. ताका मेजर जे कितें हें आहा ताजे सगळे इनवॉयसीस हें तें सगळें पास जातात विदावट फायनान्स सँक्शन आनी ताका फायनान्स एप्रुवल नासतना बिलां पास जातात आनी ताका पोस्ट फॅक्टो एप्रुवलां मेळटात. सगळे मेजर टेंडर ताका एवॉर्ड जातात. फायनान्स एप्रुवल नासता, बिलां पोस्ट फॅक्टो क्लियर जाता. दुसरे कंपनीची बिलां आडायतात, हाजेच कंपनीची बिलां प्रोसेस जातात.
लोकसभेचे इलेक्शनाचे कोड ऑफ कंडक्टाचे पयले दिसा ताची मेजॉरिटी पेमेंट क्लियर जाल्लो आहा आनी कॅबिनेट ताचे पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल दिता ही संवय पडिल्ली आहा कॅबिनेट. हें जालें ताजें. सो सरकारी जावंय हाणें बदललो. हो वॉशिंग मशिनान गेलो आनी वॉश जावन आयलो आनी आतां तेंच करता आनी बरें खूब पटींनी चड करता. आयकूंक येता की तांची रेट म्हळ्यार पेबॅक 60% पावता म्हणजे ते कशें काम करतले तें नकळो. आनी तातूंत एक मजेदार इशू म्हणटा तो असो की तांणी पयशे जे मोडल्यात ते पयशे तांणी अशेंय मोडल्या की हाका कितें तें एडवर्टायज करपाक टॅक्सीनी हातूंनी कितें तें बसींनी भायर फॉरेनाक. आतां ते करता वो करना कोणाक खबर आहा. बसींनी घाल्या टॅक्सीनी घाल्या प्रिंट एड्स घाल्या होल्डिंगां घाल्या कितल्या पयशांची 22 कोटीची 22 कोटी रुपयांची. सो पयसो कसो पडटा तो पळय. नॅशनल गेम्स म्हणटा कोणाचो इशू स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचो. टुरिजम प्रमोट करपाक कित्याक गेलो तो. आमचे कडेन नोटिंग्स आहा जंय फायनान्स डिपार्टमेंट म्हणटा की टुरिजमाक हें लागत ना म्हणून हें प्रमोट करप इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटान म्हणून. इतलें आसून पसून फायनान्स मिनिस्टर आतांचो मुखेलमंत्री ते ओवररूल करता आनी फायनान्स इन्फॉर्मेशनूय पयशे मोडटा आनी टुरिजमूय पयशे मोडटा. इन्फॉर्मेशन जाचें तें मेन काम आशिल्लें तें मोडटा 3 कोटी 60 लाख नॅशनल गेम्स प्रमोट करपाक आनी टुरिजम मोडटा 4 कोटी. तूं म्हाका सांग एक टुरिस्ट तुवें पळयला हे नॅशनल गेमीचे हाका. हांव नॅशनल गेमीचे ते रोईंग आहलें मागीर शुटींग आशिल्लें अशें 2-3 कडेन म्हाका आपयल्लो तांणी. हांवें एक टुरिस्ट थंय पळोवंक ना. सो केलें प्रमोट कितें 4 कोटी घाले खंय तुवें काय हें सगळें व्हरपाचें. सो अशें जेन्ना हें येता आनी एकावंटेबिलिटी जे आमी हें उतर मागतात आनी एकावंटेबिलिटी ते दिवंक सोदनात. 2019 डॉमेस्टीक टुरिस्ट आशिल्ले 71 लॅक्स गोंया येतात ते. 2023 30 कोटी मोडून डॉमेस्टीक टुरिस्ट आयले कितले 81 लॅक्स म्हणजे 10 लाख वाडले म्हणटात. 10 लाख तुजे खातीर वाडले काय 10 लाख काजिनो खातीर वाडले काय 10 लाख येते कोण ते जमनी घेवपाक आयले म्हणून वाडले. अरे गोंय म्हणटा तो जागो असो दिल्लीचे लोक म्हणटा इट इज अ फॉरेन कंट्री इन इंडिया वेर यू कॅन एंटर विदाउट अ पासपोर्ट. तसो विचार धरून नॉर्थ इंडियेचे लोक येतात आनी ती कनेक्टिविटी केल्या. तुवें खंय प्रमोट केलें तें तुज्या खातीर तें जाता प्रमोट पूण तूं पयशे मोडीत आहा. दिल्ली BLTM म्हूण केलें 1 कोटी 41 लाख. GITM म्हूण केलें 5.5 कोटी. मग पयशांचो हें पळय तूं रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कितें आहा हाजेर कांयच ना. पयलीं हे डॉमेस्टीक एक्झिबिशनाक 30-35 लाख रुपया मोडटाले आनी 30-35 लाखाचेर आमी येदो व्हडलो बोवाळ करताले. आतां हांचे 5 कोटीन जाल्ले आहा आनी कोण विचारपी ना. सो अशें दिसता की म्हाका CMान जी कन्सल्टन्सी हाडिल्ली पळय काल बॉस्टन कन्सल्टिंग ग्रूप म्हणटा ताका हो प्रॉब्लेम शिकपाक दिवचो की बाबा हें कशें प्रमोट करप गोंय आनी हें कशें खातात तें बंद करप हें मातशें ताजे कडेन धाडचें अशें हांव डिमांड करतां. प्रिंट आनी होल्डिंगाचेर तांणी 22 कोटी म्हणल्या लास्ट 1.5 वर्सान. खंय आवटसायड इंडिया तुका दिसता खंय आहा म्हूण गोंय. स्पेनाक तुमी 4दा गेले 5वेदा वचपाचें आहा. एक टुरिस्ट तुमचो स्पेनाचेर ना. हांवें म्हळ्यार एक ना. ही इज नॉट नेगेटींग इट. सो हें जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की ही लूटमार चालू आहा. ते एक फेस्टिवल्स म्हणून करतात. जर्मनीक फेस्टिवल केलां निदरलँडाक फेस्टिवल केलां आनी सगळ्याक तांचें हें लूटमार चालू आहा. हें बंद जावपाक जाय. हाजेर सरकारान फूल डिस्कशन हाडूंक जाय. हें बजेट सेशन आहा आनी बजेट सरकाराचे एक सायड बाबडो मुखेलमंत्री लोन घेता दुसरे सायड पयशांचो इबाड हे भशेन जाता. सो हांव मागतां की एक सारकी हाय लेवल इन्क्वायरी हातूंत जावची चड करून हे प्रमोशनल इव्हेंट्सान. आनी म्हजो डिमांड असो आहा की गोंय प्रमोट तुमी करूच नाका. इमर्जींग मार्केट हें तें कांयच करूं नाका. पीपल द ब्रँड गोवा वील प्रमोट इट सेल्फ. हें म्हजेंच न्ही हें टुरिजम लॉबी म्हणटा की तुमचें आनी प्रमोशन नाकाच आमीच करता. आमचो देव आहा सेंट फ्रांसीस झेवियराचें एक्सपोजिशन जाता ते आयले ते आपल्या खातीर आयले म्हणटलो फाल्यां तुमी तें एक्सपोजिशन प्रमोट करतलो. आज कोणें म्हणलें की कोट्यांनी लोक येवपाचे आहा
जर कोट्यांनी लोक येवपाचे आहा ते टुरिजमा खातीर येतले, सो कांय करनासतना हे पयशे खातात. सो ते बंद करचें, हें प्रमोशन बंद करचें आनी टुरिजम इन्फ्रास्ट्रक्चराक पयशे मोडचे. हो म्हजो डिमांड आहा की बिचार गेलो जाल्यार तुका चेंजींग रूम ना, न्हांवपाक हें ना, कुत्र्यांक सर्व करपाक तुजे कडेन हें ना, यू आर डुईंग नथींग अबाउट स्ट्रे डॉग्स. आज स्ट्रे डॉगाचो संकल्प आमोणकरान प्रेस हें हाडिल्लें, कॉलिंग अटेन्शन, व्हेरी इम्पॉर्टंट इशू. तो एक त्या मंत्र्यान काडलो आनी असोच उडयलो इशू, हाजेर काडलो ताजेर उडयलो. तशें करून जायना तें. इट्स अ व्हेरी पर्टिनंट इशू. आनी जे म्हणल्यार एक ताका एनिमल बर्थ कंट्रोल म्हणटा तो एनफोर्स जावपाक जाय. पॅट्सांचेर पयलीं स्टॅरिलायझेशन येवपाक जाय. आनी अशे 4 स्टेप्स जे हांवें सांगले ते जावपाक जाय. म्हाका दिसता सरकार इंट्रस्टेड ना. हांवें तें काल एग्जाम्पल जें दिलां की भुरग्यांक जेन्ना शिकना तेन्ना तुका इंजेक्शन मारतलो म्हणून सांगतकच तसो आज आमी एसेंब्ली लायल्या, हो एक अलार्म क्लॉक कसो, तेन्ना ते कितें केल्ले भशेन दाखयतात. हो आमचो मंत्री बरें भाशण दिता पूण मुद्द्यार येना. आनी आज तांणी म्हाका दिसता टायम चड पेड्यार केलो एक इशूचेर. ऑल लायव्स मॅटर. आय सर्टनली फील दॅट कोणूच मरचो न्ही गोंयांत पेंवतना. पूण हाजो अर्थ असो न्ही की इतले पयशे इबाड जाता ते एक्सपोज जायनासतना उरूंक जायना. एसेंब्लीचें सेशन ओपोजिशनाचें काम आसता की एक्सपोज करप ऑन द बेजीस ऑफ फॅक्ट्स. हांवें जें सगळें उलयलां इज बेस्ड ऑन फॅक्ट्स. द फॅक्ट्स वीच हॅव कम इन हीज इलेक्शन. कितें क्वेश्चन आहले विचार. 60% म्हणटा न्ही तुमी, ते कोणाक वता 60%? पळय कितें आहा, सदांच एक आवाज जाल्लो आहा की टुरिजम प्रमोट करपाक जे एजन्सी दिता ते टेंडर प्री फिक्स जाल्ले आहा. हें हांवें लास्ट टायम तुका याद आहा जाल्यार 2014 दाखयलेलें. कोणाक मेळपाचें आहा तें पसून हांव सांगता म्हणून तुका. आनी तेन्ना रोहन खंवटे म्हजे बरोबर आशिल्लो. थंयच्यान आतां बदल कितें जाले ती ताणें सांगची. ते टायमार अशें आशिल्लें आनी आतां तें तशें ना हें ताणें सांगचें कशें जालां तें. ऑन द कॉन्ट्ररी जो भायर, हांव कांय कॉन्ट्रॅक्टर न्ही, पूण जे लोकां कडच्यान आयकूंक येता तें हें की कांय कामूच करप ना पूण पे बॅक आतां वाडला 60%चेर पावला. तो आतां कोणाक वता कितें वता ताजेर इन्क्वायरी जावची पडटली. आनी बॉस्टन कन्सल्टींग ग्रुपाक दिलें जाल्यार ते दितले. म्हाका खात्री आहा. So you have collected all the facts and you have, so do you think you got a proper reply from him? I don't have a proper reply at all. That's why at the end of it I asked for a half an hour discussion with the secretary. He said you can take it up in demands. I feel it is right. The answer is right at the moment. I'll try to bring it up in the demand. If the answer doesn't come, then I'll still call for half an hour discussion. Yes or no, the thing is the people of Goa have understood that a sports event like National Games doesn't have to be promoted by tourism. Tomorrow's exposition of the Saint Francis, relics of Saint Francis Xavier are not to be promoted by tourism. You don't need tourism to promote it. People come here with faith. That way Goa, brand Goa sells on its own. ते मागीर स्पिरिच्युअल टुरिजम म्हणटात. देश देखो उत्तर काशी हे सगळे काणयो बऱ्यो सांगता तो. पूण क्रक्स ऑफ द मॅटर इज ताजो मिटर सगळ्यान फास्ट चालू आहा आनी ताजे खातीर म्हाका म्हणचें पडलें की ही इज द चीफ मिनिस्टर ऑफ टुरिजम. कित्याक ताजो जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा जो आतां सरकारी जावंय म्हणटा हांव, ताका पोस्ट फॅक्टो एप्रुवलां मेळटा बिलांची. नाजाल्यार तुमी कॅबिनेट मिनिट्स पळयात तातूंत तुमकां मेळटली की कितलींच पोस्ट फॅक्टो एप्रुवलां ते मनशाक मेळिल्ली आहा. इवन टुरिजम डायरेक्टर टुरिजम डायरेक्टर सामको कलाकार आहा. आनी ह्या दिसांनी फक्त चंद्रबाबू नायडूकूच डिमांड ना. हांव तशें म्हणना की आंध्राचे लोक वायट बी म्हणून, पूण फक्त चंद्रबाबू नायडू असो डिमांडान ना. हे बी आहा ते बरे व्हडलो घास आहा तांचो म्हणून फामाद जाल्ले आहा. तो घास कितलो कितें तो सगळो कळटलो. आनी ताणें आमी कितें हांगा मोने न्ही म्हणून हें ताका कळपाक जाय. कितें एक 16B म्हणलें म्हणून आन्सर जायना. 16Bचेर तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें. सगळ्यान मोस्ट वोकल टू रिमूव 16B वीच वॉज मूव बाय मी ओनली. हांवूच 16B इंट्रोड्यूस करपी आनी 16B देंवय म्हणून सांगपी हांवूच हे एसेंब्लीक. कित्याक हांणी ताजो इबाड केलो. आमी केल्ल्यो 32 केसी. म्हणजे मागीर जो आयलो ताणें केल्ल्यो 7,800 केसीस. आनी आतां ते नवे फॉर्मान चालू आहा. आनी विश्वजीत राणेन 16B कित्याक बंद केलें तें ताका विचारा तुका. आनी कोणाचो डिमांड आशिल्लो तें तुका कळटलें. Vishwa, how much money has been spent during the COVID time for the road show? No, see, totally, we have asked for 4 years.
So totally we are getting a figure of 63 crores, which includes 29.84 crores on national events, national promotions, and 34 crores on international promotions. ते 34 आणि ते 22 येता काय ते सेपरेट ना 34 म्हणजे सेपरेट हे भायरूच सगळे कॉन्ट्रॅक्टर सेपरेट रे. आणि ते आता प्रिंटिंगाचे तुम्ही म्हणताले हे separate, हे separate. किती तुम्ही मागताले कारण ते कळचे ना बाहेर ते कळचेच ना न्ही. ते हाडून फोटो मारून दाखयतले तुका फोटोशॉप. ते दाखयतले ही बस काझाकिस्तानाक आसा, ही बस स्पेनाक आहा, आनी तुवें मानपाचें ना तूं स्पेनाक वचचो पडलो सोदपाक. हें कित्याक करप हें? हांव कितें म्हणटा आरे हे पयशे करचे पयलीं तुमी सारके पयलीं इन्फ्रास्ट्रक्चर स्ट्रॉंग करात. कुत्रे बिचार येवन आमकां घास मारचे ना हें पळया पयलीं. चेंजींग रूम बरे करात, बरे गार्ड टावर्स दवरात, बरे लायफ गार्ड दवरात. गोवा विल प्रमोट ऑन इट्स ओन. बरे रस्ते करात. हे सगळे ते वापरून पयशे खावंक सोदतात. हें वायट दिसता. चड वायट दिसता इतल्या खातीर कित्याक हो मनीस जो आज मंत्री आहा ताणें जग पळयना. जग पळोवनूय बी तो अशें करता जाल्यार आय थिंक देर इज समथींग इनहेरंटली रॉंग. तो वॉशिंग मशिनान वचपाचें कारण थोडें थोडें क्लियर जायत रावना. आणि एक जीत आरोलकरान काल एक हे केल्लें जाणा बिबटे गांवांत पावले, दोंगर काबार जाले म्हणून हेजेर कसो कितें टिकर? म्हणजे म्हाका दिसता ताजें सारकें आहा. बिबटे गांवांत पावले कित्याक दोंगर काबार जाले आनी फोट कांय ना तातूंत. बिबट्याचो जागो गांव न्ही, बिबट्याचो जागो रान. पूण रान जेन्ना तुमी खावंक लागले, रानान जेन्ना तुमी प्लॉट मारून गेले जाल्यार बिबटे खंय वतले? खंय तरी वचचेच पडले. ते आतां सकयल आयले आनी खंय वतले खंय ते? बिबट्याक तुज्यान इस्कॉलान धाडूं येता, न्यू एज्युकेशन पॉलिसी घे आनी बाबा हांगा येवं नाका म्हणून गांवांत हें सांगूं येता? बिबट्या खातीर आमी एक न्यू एज्युकेशन पॉलिसी दवरल्या आनी आमी तांकां शिकयतले, फावंडेशनल कोर्सांक सांगतले की गांवांत तो येवप ना. अशें बिबट्याक शिकयतलो तूं? बिबटो येवपाचो आहा तो येतलो कित्याक तुवें ताजे जाग्यार वचून तें रान ताजें काबार केलां. तुम्ही स्ट्रेज ऑप्शनचेर आतां 0 वर्साक काय सजेशन्स दिले ते? म्हजें सोल्युशन अशें आहा. आय हॅव गिवन देम 4 points. फर्स्ट वन इज दॅट स्ट्रे डॉगाचो इशू जो आसा हो इशू जाता कित्या खातीर? कित्याक एनिमल बर्थ कंट्रोल जे पंचायत आनी म्युनिसिपालिटीक कर म्हणटात ते एनिमल बर्थ कंट्रोल ते एनफोर्स करना. फातोर्डा मतदारसंघात हांवें एक ऑल डॉग्स मॅटर म्हणून एक कॅम्प केल्लो वीच वॉज डन बाय वर्ल्ड वायड वेटरनरी सर्विसीस अँड मिशन रेबीज. हो 2 म्हयने कॅम्प चल्लो. हे 2 म्हयन्यान 2593 डॉग्स आमी स्टॅरिलायज केले. हे कॅम्पाक हो कॅम्प कंप्लिटली स्पॉन्सर केल्लो गिव गोवा डॉग्स म्हणून एक बाय शिवानी माथूर म्हणून. ती एक व्हडली कॉमेडियन कोण हो कॉमेडियन शोभ्या नांव कितें ताजी बायल एनीवे. सो तिणें हें केलें हांगा रविंद्र भवनान शो बी जाल्लो मरे. इट वॉज इन एड ऑफ दीस सेम थिंग ऑल मॅटर. सो ताणें 2 म्हयने केल्ले. हांवें मुखेलमंत्र्याक आपयलो ताणें येवंक ना. सो ABC प्रोग्राम म्हळ्यार एनिमल बर्थ कंट्रोल प्रोग्राम इज नॉट टेकिंग ऑफ बिकॉज लोकल बॉडीज आर नॉट इंट्रस्टेड. आतां निलकंठ हळदणकरान कितें केलें तें काडलें आनी सांगलें हें काम म्हजें न्ही, हें काम पंचायतीचें आनी म्युनिसिपालिटीचें. कित्याक तांचे ते आर नॉट इंट्रस्टेड? एक म्हळ्यार तांचे कडेन प्रिमायसीस नासता, तांचे कडेन लँड नासता स्टॅरिलायझेशन कॅम्प करपाक, आनी तांचे कडेन केन्ना केन्ना NGO नासता. हो मेन प्रॉब्लेम आहा. सो पयलो स्टेप म्हणटा तो पॅट्स जी आहा तुजी ओन पॅट्स ती पयलीं स्टॅरिलायज करप. खूब कडेन अशें जाता की तुजो मेल पॅट तूं कापास करना, स्टॅरिलायज करना, तो ताजे वयल्यान भुरगीं जातात. भुरगीं काडून तूं खंय तरी वचून सोडटा. तो एक प्रॉब्लेम सुरवात जाता. दुसरो, सरकारान NGO अपॉयंट करचें म्हणटा, पंचायतीन आनी म्युनिसिपालिटीन न्ही. पंचायती आनी म्युनिसिपालिटी हो इशू सॉल्व करूंक शकना म्हणून बाब संकल्प आमोणकरान हो इशू एसेंब्लीन हाडलो. आतां तो एसेंब्लीन आमी ताका उत्तर दिवंक जाय न्ही. एसेंब्लीन सोल्युशन हाडूंक जाय. ते काडून आमी पडते पंचायतीचेर घालता. पंचायतीचो स्मॉलर बॉडी एज कम्पेर्ड टू द लेजिस्लेटीव असेंब्ली. सो सोल्युशन कितें आसपाक जाय? तुमी NGO अपॉयंट करा आनी NGOचें क्वॉलिफिकेशन ताणें घाला, एलिजिबिलिटी घाला की तांकां 5 वर्सां रावंक जाय म्हणून, 3 वर्सां रावंक जाय. सॉरी 3 वर्सां कित्याक रावंक जाय? आतां नवीं जर कोण भुरगीं आयलीं, आज खूब कॉन्शियसनेस जाला की आमकां राखचें, स्ट्रीट एनिमलांक राखचें, अशें भुरग्यां मदीं खूब जालां.
सपोज अ न्यू ग्रुप कम्स अप ताका 3 वर्सां रेजिस्ट्रेशन आसपाक जाय कित्याक वयल्यार लेट देम डू इट. सो ते तुमी मातशे क्रायटेरिया इजी करपाक जाय. तिसरें म्हणल्यार एक लँडलायन नंबर जाल्यार वॉट्सॅप नंबर दवरूंक जाय. जे कुत्रे तुका डेंजरस दिसता दे कॅन ऑल्सो बी डेल्ट वीथ. सो समबडी हॅज टू सेंड दीस अप. सो अशें करून तो प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक शकता. पूण ताका कॉम्प्रिहेन्सीव सोल्युशन जाय. आज म्हाका दिसता हे कॉलिंग एटेन्शनान आमकां सोल्युशन मेळूंक ना. आमी तो इशू डिमांड्साक वचचो पडटलो आनी संकल्प बामणकारान तो इशू काडूंक जाय. आनी म्हाका दिसता तो काडल्यारूच हो सोल्युशन येतलें. Thank you.